नमस्कार, हांव शुभलक्ष्मी उलयता आनी हांव तुमकां आयज न्ही हें पळयात इसवण हेका म्हणटात आनी मराठीन सुरमई म्हणटा हेका. आतां इसवण हाडलो की तेची बोडकी आसता पळय, पळय बोडकेचे बीन आसता पळय ते भाजपाक बीन व्हडले जाड कशे न्ही आनी बारीक बारीक बीन अशे आसता पळय शेपडे कडले ते घालून हुमण केले की ना बरे धबधबीत बेस्ट लागता सारके टेस्टी. ताका लागून साहित्य कितें जाय, हे पळया हिरवी मिरची घालपाक जाय हुमणान आनी सोलां घालपाची आनी कांदो घालपाचो आमटाण हे पळय इल्लीशी घेतले पळया आनी ही सोलां चड आमट ना खूब दिसता म्हणशात आनी कोथंबीर मातशी चड घेवपाची मातशी म्हणजे आतां सदच्या हुमण्याक घालता पळय ताजे पळय इल्लीशी चड घेवपाची आनी हे लाल तिखट आनी हळद आनी ही आसा सोय. आतां हे न्ही आनी हे सगळे आसा पळय ते वाटण करुया. ते पळयात आतां हे चडशे वाटण वाटून जाले. आतां तातूंत न्ही पळय कांदो वाटपाक दवरलेलो पळय तो घालुया आनी इल्लीशी आमटाण दवरलेली पळय एकूच हे चिचेची पळय इल्लीशी आसा ती घालपाची. आमटाण चड घालपाची ना आनी तातूंत उदक घालून परत एकदां वाटून हाडटा. आतां हे बरें बारीक गंद कशे वाटूया. हे पळयात आतां वाटण हे वाटले आनी तातूंत इल्लेशें उदक घालून हे पळय दाटूचशें पळय आतां हे गॅसीर दवरता आनी आतां न्ही तातूंत कितें करप, हे हिरव्यो मिरच्यो आसा पळय त्यो घालुया आनी हेका खतखतो आयलो की ना नुस्तें धुवन घालपाचें हे आनी तेन्ना सोलां घालुया. आतां हे दवरता आनी ते धुवन काडटा तेका मातशें मीठ लायलां आनी दवरलां. हे पळयात आतां हेका खतखतो आयलो पळयले स्टार्टींगूच खतखतो येता पळय येवपाक असो लागलो की ना तेन्ना गॅस बारीक करपाचो आनी मोठो करप ना अजिबात आनी मागीर भितर कितें करपाचे हे पळय हे आतां मोठे मोठे आसा पळय ते कुडके घालपाचे भितर पयली. आनी हे हुमण तेला शिवाय आनी कोणाक आतां तेका तेल बीन जाय तेंच्यांनी कितें करपाचें, इल्लो कांदो शिनपाचो आनी हिरवी मिरची आनी दोन तीन लसणीच्यो पाकळ्यो न्हय फोण्णां दिवपाची तेलान बरें मातशी फ्राय करपाची आनी मागीर ही ग्रेवी हे घालपाचें वाटण मागीर तेची ग्रेवी करपाची अशी. कोणाक आतां तेलाचें जाय तेंच्यांनी पण हे तेला शिवाय अशें मुद्दाम करून पळया कितली टेस्टीक लागता आनी तेला शिवाय जेवणूय बरें न्ही अशें. हे पळय मोठे मोठे आसता पळय ते पयली घालप आनी एक दोन मिनटां तेका दवरप आनी मागीर आसता पळय ते स्लायसीस केल्ले आसता पळय ते घालप. आतां एकूच दोन मिनटां हें आसूं न्ही पयलीं मातशें. हे पळयात आतां हेका दोन मिनटां जालीं. आतां कितें करपाचें, आतां हे सगळे स्लायसीस आसा पळय इसवणाचे म्हणजे नुस्त्याचे आतां ते घालुया आनी बरे धबधबीत जाले की ना बेस्ट लागता आनी रुचीक जेवपाचे आनी भाजलेले नुस्तें पासून तोंडाक नाका इतले टेस्टीक जाता. हे पळय आतां हे घातले न्ही आतां कितें करपाचे भितर मीठ घालुया चवी प्रमाणे. हे पळयात आतां भितर चवी प्रमाणे मीठ घालुया आनी मातशे जर अळणी बीन जाल्यार मागीर तुमी पळोवन तशें हे करूं शकता आनी इल्लें घालूं शकता. आनी असले विदाउट ऑयल म्हणजे तेला शिवाय हे हुमण आसता पळय ते आपल्या आरोग्याक सुद्दां बरें न्ही. आनी आतां तातूंत न्ही सोलां घालुया. तुमची सोलां प्रमाणे घाला तुमी सोलां आवडी प्रमाणे घाला. आतां कितें करपाचें, बारीक गॅस आसा हे धापून दवरुया आनी 10 मिनटां अशींच दवरुया हेका मागीर पळोवया. हे पळयात आतां हेका बरोबर 10 मिनटां जावन गेली. हे पळय बरो हे आयलो पयलो वयर कड कसो येता पळय असो असो येवपाक जाय हुमणाक मागीर तेका टेस्ट बरी येता. आतां न्ही
कोणाक आता पातळ जाय म्हण पळय सर हे जाले ऑलरेडी जाले आता हे पळय आणि हे दोनूय हातांनी असे हँडलाक धरून असे हालोवपाचे दीस परत असं हे घालपाचो ना स्पून आणि घातलोच जर हे पळय असे करप असे परत्यान असे करप लोव धरून दीस भर हालोवप ना हे पळय आता नुस्तें उकाडलें हे पळय आता हे जाले आता रेडी टू सर्व आणि जर तुमकां मातशें ते कमी जाय जर आनी एक 5 मिनटां तुमी दवरूं शकता म्हणजे मातशें ते आनीक दाट जातले आणि न्हिवले की ना हे मातशें दाट जातलेच म्हणटकच न्ही आतां हांव कितें करता गॅस बंद करता आणि रेडी टू सर्व करता आतां हे गॅस वयले सकयल उतरले की ना हे मातशें ओपनूच सांडपाचे म्हणजे आमी तेका वेवस्थीत उकडला बी न्ही म्हणून ते आतां मातशें ओपन दवरूंक जाय म्हणजे ग्रेवी आसा पळय ती बरी एक प्रकारची टेस्टूय बरी येता ताची आनी ती मातशी दाटसरूय जाता आतां हे एक 10 मिनटां अशेंच आसूं न्ही आपूण लक्ष दिवंक जाय ओपन दवरले की आतां जाले हे रेडी टू सर्व हे पळयात आतां हे इसवणाचे हुमण हे पळय धबधबीत बरें केला पळयात आनी अशेंच तुमी हुमण धबधबीत करा आनी खाया बरें शिता बरोबर बेस्ट लागता सारके रुचीन जेवपाचे आनी हेका इंग्लिशीन किंग फिशूय म्हणटा आनी मराठीन तेका सुरमई म्हणटा तेन्ना आमच्या भाशेन आमी हेका इसवण म्हणटा तुमी मुद्दाम करून खाया आणि मला लाईक करा शेअर करा सबस्क्राईब करा बेल वाजवून विसरू नका सबस्क्राईब मशे यादीनूच करा म्हणजे हा व्हिडिओ करता पळय ते तुमकां मेळटले आणि आता तुम्ही हो टाईम काढून माझा व्हिडिओ पळयता न्ही ताका लागून हांव तुमकां मनापासून सांगता देव बरे करू तुमचे